तोच देवाची प्रतिज्ञा देखून देवाच्या महिमेक स्तुती जावं. परत आमकां सांगता पावलो देवाच्या महिमेक स्तुती जावं. जे आमी करता ताच्या माना खातीर महिमे खातीर न्ही. म्हाका कोणाक मान कोणाक मान आमकां न्ही सरस्पर आमकां न्ही तुज्या नांवाक जावं. आज जेजू कोणाक मान दिता ऐका. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया लुकाचो शुभ वर्तमान वसवद्दा आनी वळ 21 पर्यंत लूक 10:21 to 24 वयर कितें बरयलां. जेजू उल्हास पावता. जेजू फळांनी उल्हास पावता. कित्या खातीर उल्हासान तो कोणाची महिमा गायता. तुजो आनी म्हजो आमचो संतोष जायचे वो. तुजो आनी म्हजो आमचो संतोष जायचे. हांव म्हज्या चिंतनांनी म्हज्या उतरांनी म्हज्या शब्दांनी म्हज्या करण्यांनी म्हज्या जिणे मारिपात कोणाक महिमा दिता. तो जायचे संतोष न्ही गोवाक ह्या बायलेक ह्या भुरग्यांक. तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्या साहली वरवीं तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्या जिणे वरवीं देवाक महिमा जायचे. देखून हांगा जेजू कितें म्हणटा ऐका. कितें म्हणालो जेजू. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यातय संतोषान बरो म्हणालो. पवित्र आत्मा मात्र दिता संतोष बांबीन. आसा भाजना संतोष ना. केक केल्यार ना आनी कितें बरें जेवल्यार संतोष ना. आतां बरें करून पारां रांदून दवरलां थंय जेवताना संतोष ना. वसा जेवी आनी पोट बरी जेयेचें म्हणून तिचे जेवी नाटल्यार संतोषाचें आमकां. आतां जेवले आमी भूक लागली आमकां. एका भूक लागल्या जाल्यार थोड्यान नश्ट करन येवंक ना जाल्यार आमकां संतोश आसाचे. संतोष नश्ट्या वरवीं न्ही. संतोष जेवणा वरवीं न्ही. संतोष कोणा वरवीं. संतोष म्हजो वर्त सोमिया तुज्या घरांत रिगता. संतोष म्हजो वर्त सोमिया तुज्या घरांत रिगता. आसूं भारी उणो पळोवंक हो संतोष हांगा पळोवंक मेळटा म्हाका. पूण सभार काळता सोम्याचे उतार आयकून सोम्याच्या एकवटांत सोम्याच्या मोगांत सोम्याच्या सेवेंत आसल्यान तें पळोवंक मेळटा. पूण अप्रूप आयिल्ल्यान ती कित्याक मेळना म्हळ्यार भाव म्हण वो जोडूंक एक घडी न्ही. देवाच्या उतरां मारिपात पवित्र आत्म्यान बरोवन खंय कसो. आनी पवित्र आत्म्यान बराचें जाल्यार बेगी वस्ते रे तर करा. पवित्र आत्मा आपशेन तेवन बरो ना वाय भरल्या बरी. बरें एक आनी बटाटे केल्यार तुका बरो करून पोटांत भरता. तशें हांगा एक दीस सकाळ सांज मुसार उतार आयकल्यार पवित्र मेळून तुज्या काळजान भरता म्हण चिंती नाकात. तशें न्ही. पवित्र आत्म्यान केदाळ आमी भरता. वडोल आयकले आमी जेन्ना आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत येता तेन्ना क्रिस्ताच्या एकवटांत खरेंच आसा तर कोण आमकां एकवट येता. पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता म्हळ्यार एकवटान तो धांवता गी. तो पवित्र आत्मा आमचे सवय सदांच खाल रावन त्या एकवटांत आमकां दवरता. त्या एकवटांत भायर वरिना.